सोम्या तुझे समोर आयल्या बलिदान घालत्या काळजा धन्या तुका भेटयता ओवी स्नानांत आमकां नवें रसन केला ओवी सभेंत आमकां नवें मिसांव दिला तुझ्या उपकारा करता पाठयता तुझी दया आमचेर देवो म्हण म्हाका उदाराय गोगत रेखांव जेवणान तुज्या आमी भाग घेता संतोशान व्हड उल्हासा सोम्या तुजे समोर आयल्या बलिदान घालत्या काळजा धन्या तुका भेटयता मुगच्छा भाव भयणीनो आनी मोगाळ भुरग्यानो देवाक आर्गां जावन देवा उपकार बावडनो मिसच्या बलिदानाक तुमकां सगळ्यांक व्हरतो आव्हान दिता आसतना देव आमचे संगता सदांच आसा आनी ताची बेसांवां आम्हा सर्वांक मेळोवन दी म्हूण मागून पवित्राच्या नांवे माय मोगान मिसचें बलिदान एक कुटुंब जावन आतां आमी आरंभ करुया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो तुमचे सोबे आसो क्रिस्तदय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो आनी मोगाळ भुरग्यानो वर्त्या दिसा आमी क्रिस्त संगता संभ्रमान हांगा जमल्या आनी आमी सच्च्या बलिदानांत आमी पात्र घेता आसतना हे मिसाचें बलिदान आमी अर्पण करता आसतना पसिकुल्या पेस्ताक तयाराय जावन दुसऱ्या दिसा हे मिसाचें बलिदान सगळें तुमच्या तेसो पासत आमी समर्पीत करतले मरियमाये वयर आसलो व्हरतो मोग सान फ्रांसीस आसिसीन ताच्या परगट चिन्यंत परगटलो मात्र न्ही त्या मरियमाये सांगता आपलें जिवन जेजू क्रिस्ताच्या त्या मेटांनी तो जियेलो आनी तसलें बरेंपण आम्हा सर्वांकी तो आज सण गेलो आसता ताची परब वर्सान वर्स पसंकुला परब आमी आचरण करता आसतना परत आमी उगडास काडटा ताणें केलें तें बरेंपण ताणें त्या देवातें दाखयलो तो मोग आनी जेजू क्रिस्ताक वेंगल्ली ती रीत आनी आज प्रत्येक तरान आमी ह्या परबेच्या तयारेच्या दिसा देवाक आर्गां दिवया असलो एक बरो आपुरबायेचो शांतीपणाचो भक्तीपणाचो सांत आमकां ताणें पावो केला ह्या सांता मारिपांत आमकां जायती देणी देव दान दितालो आनी सगळें आमचें उणेपण भरती करून दितालो मिसाच्या बलिदानांत परत्या रितीर पात्र घेवंक आमी आयती जावया आमची काळजां मनां नितळ दवरूंक आमी सांगता म्हणया हांव पातके सर्पदरा देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो कोणी हांव चरोन सांगता मनान चिंतून तोंडांत सरून वायट आनी बरें जाणून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवड अपराध ह्या पासून बगेन सदांच संवकार मेळ्ळी सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वता लागीं विनंती म्हण प्रार्थ मागता सर्पदार देव आमची खाकूत करूं आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक फावो आमेन
प्रार्थया. सर्वेस्परा काळाच्या गरजाप्रमाणे मनशा बाबार्थाच्याने मोगाच्या जिणेची देख दिवंक पवे सभेन नवे नवे वीर तोप जैताय. तुझ्या धर्माध्यक्षा बगेवन अल्पणसाच्या पावलांनी सोलोन सोमेज मनशाच्या सोडून खातीर उर्बेन वावरूंक आनी सर्गरजान ताका मेळ्ळा तें इनाम जोड आमकां पावक कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजो क्रिस्त वरवीं तो कर देय. तुजे सगळ्या पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. जुवांचें पयलें पत्र. जेजू आमचो आधार. म्हज्या ल्हान भुरग्यांनो, तुमी पाताक आदारूंक नजो म्हणून हांव तुमकां हें बरयतां. पूण कोणूय पातकांत पडलो जाल्यार बापा लागीं आमचे खातीर विनंती करूंक आमकां एक मध्यस्थ आसा, तोच नितीवंत जेजू क्रिस्त. तोच आमची पातकां पुसून काडटा ती भली. आमची मात्र न्हय, भगार अख्ख्या संवसाराची पातकां जर आमी देवाचे उपादेश पाळटाव तर हे वरवीं आमी ताका वळखतांव म्हणून दृढ सांगयत. कोणूय मनीस म्हाका देवाची वळख आसा म्हणून सांगून ताचे उपादेश पाळिना जाल्यार तो एक फटकिरो, सताक तो परकी. पूण जो कोण उतराक पाळो दिता ताचे थंय देवाचो मोग निजाकी संपूर्णतेक पावला. हाचे वरवीं आमी देवासोवें जियेतांव म्हूण आमकां खात्री मेळटा. देखून आपूण देवा थंय जियेता म्हणटल्याची जिणी जेजू क्रिस्ताचे जिणये बरी आसूंक जाय. देवाचें उतार हें. देवाचे व्हड उपकार. वायटाच्या वेळार तुका हांव वाकणटा सर्वेस्पोर देवा. उलो मुसो आयकालो वयर काडलोय म्हाका. पाताळांतलो आत्मो मुसो तुवें वाटयलो. फोंडाक वचून सोडलो ना म्हाका वाचयलो. तुका हांव वाकणटा सर्वेस्पोर देवा. तुवें म्हाका निवारलोय वायटाच्या वेळार. सर्वेस्पोरा म्हाकाय काकूत मुझे काय. तयेन मुझे कुमकेके बेंगेन म्हाका थंय. करता तुका आराधन हर एका दिसा. अर्घा तुका दिता हांव सदा सर्वदा. तुका हांव वाकणटा सर्वेस्पोर देवा. तुवें म्हाका निवारलोय वायटाच्या वेळार. तुका हांव वाकणटा सर्वेस्पोर देवा. तुवें म्हाका निवारलोय वायटाच्या वेळार. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, Alleluia, alleluia.
परस्पर तुमचे सवे असो. तुमचे सवे आसो. सामात्या प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वार्ता. महिमा तुका सौम्या. तसे म्हणताना एकलो जेजू सरशी येवन असे सवाल करी लागलो. मेस्त्री, सस्नीक जिवी जोडूंक हांवें कितें बरें करी जाय. जेजून ताका जाप दिवन म्हळें, बरें कितें म्हणून म्हजे लागीं कित्याक विचारताय. बरो म्हणलो एकलोच देव, पूण जिवितान रिगोंक तुका खुशी आसा जाल्यार उपादेश पाळ. ताणें विचारलें, खंयचे ते? ताका जेजून सांगलें, जिवे शिमारी नाका, प्रद्वार करी नाका, चोरी नाका, पटसाक सांगी नाका, तुज्या आवय बापायक मान दी आनी तुजो मोग करताय तसो तुज्या पेलासोय मोग कर. तो तरणाटो म्हणालो, हे चड उपादेश हांव पाळण आयलां, आनी की चडीत कितें हांवें करी जाय. जेजून ताका जाप दिली, संपूर्ण जावंक तुका खुशी आसा जाल्यार वच आनी तुजें आसा तें एक वीक आनी मेळ्ळेलो दुडू दुर्बळ्यांक वांटून दी. सरकार तुका दिर्वें आसतलें. उपरांत ये आनी म्हजो पाटलाव कर. हें आयकोन तो तरणाटो कंतिश्ट जावन पाटी गेलो, कित्याक हे तेश्ट आश्ट बदीक ताका आसलेलें. देवाचे उतर हे. वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त दई म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो आनी मोगाळ भुरग्यानो, आधुनीक काळ, हाय फाय वेश आनी की चड आनी चड मापान आमकां जाय जाय आमकां गरज आसा म्हणलो एक चिनोस आज आमकां पळोवंक मेळटा. आमकां आसल्ल्यांत तृप्ती बगिनासतना चड आनी चड मापान पुंजय जाय म्हणली एक प्रवृत्ती आयच्या दिसांनी आमकां पळोवंक मेळिल्ली जावन आसा. तुमी तुमच्या वैयक्तीक जिवनांतूच पळयलें जाल्यार ह्या दिसांनी आमी मॉलाक येता आसतना, बाजाराक येता आसतना, हें कितेंय हाडूंक वेता आसतना जायतें आमकां पळोवंक मेळटा. पयलींच्या बरें हें दी तें दी म्हूण इसारीचें म्हूण ना. आज वेता आसतना सगळे मुखार येता आसा, एक ट्रॉली काडून लोटून गेल्यार ती तुका जायना तर थोडी येवन लोटूंक तयार आसात आनी मेळिल्लें तातूंत घालना तुज्या घरा तुवें व्हरयेत. आनी ह्या देखून लोक चड आनी चड आज घरांनी व्हरचें आमकां दिसता. पयशे आसात तर कितलें जाल्यार पावना म्हणलें एक आमच्या थंय ती प्रवृत्ती पळोवंक मेळटा. पूण घरा व्हेल्ले उपरांत म्हयन्याच्या अखेरेक आमी पळयलें जाल्यार जायतो सामान उरता. जायत्या जाणांनी सांगलें, आयकलां फादर आमकां गरजेक म्हूण हाडिल्लें, पूण सगळी गरज तिरसून आनी कितलें उरलां. कित्याक म्हळ्यार एका तराची आशा, एका तराचो वरबस म्हूण सांगेत. येवं दी, कितलें मेळटा तितलें आमकां मेळोवन दी म्हूण आमी चिंतचें जावन आसा. आनी एक प्रवृत्ती आमी पळयता, पुंजोवची प्रवृत्ती. जायतें पुंजोवन दवरचें. फाल्यां कोणाक म्हूण आमकां कळीत ना, कित्याक जेजू आमकां ताकीद दिवन म्हणटा, फाल्यांचो दीस तुजो न्हय. पूण आमचे थंय असले संस्कृती आमकां पळोवंक मेळटा आसतना आमचें जिवन खंय आमी जिवन आसा म्हणलो एक सवाल आमकां उदेता. हें आमच्या जिवनान मात न्ही, आज आमच्या राष्ट्रान तुमी पळयलें जाल्यार आमकां पळोवंक मेळटा. भुकेल्ल्यांक खाण दिवंक आमचे कडेन ना, पूण गोदावांनी जायतें पुंजोवन उंदीर खातात, कोळिंद्र खातात आनी कुसोन वेता. पूण तें एक दीसय तांकां भुकेक जायत परतें आमचे कडेन आसा म्हणलें एक बरें म्हूण सयत चिंतूंक थोड्यांक पावटना, थोड्यांक तें चिंतूंकूच नाका. कित्याक अशें आमचें चिंतप घे म्हळ्यार आमी शॉर्ट सायटेड पीपल. आमी चिंतचें आमचें मात्र आनी हेरांचें न्हय. आनी अशें चिंता आसतना सगळें म्हाका जावं दी, म्हाका कितलें मेळ्ळ्यार पावना म्हणलें प्रवृत्ती येवचीच. पूण आयच्या वांजलांत आमी पळयलें जाल्यार अपुर्बाय तरान जेजू म्हणटा,
आमी आमचेसल्याक जियोंक न्हय. संपूर्ण तुवें जायचे तर कितें करी जाय म्हणा त्या ग्रेश्ट तरणाट्याक जेजू सांगता. आनी तें संपूर्ण जायचें म्हळ्यार कितें, देवा लागीं तुवें एक जावचें. आनी देवा लागीं तुवें एक जायचें तर तुजें आसलें सगळें कितें तुका देवा लागीं वचोंक आडकळ म्हूण बगता तें सगळें काण वीक, आस्पदीक हेरांक दी आनी म्हजे लागीं ये म्हणून जेजू त्या तरणाट्याक आपयता. पूण तो तरणाटो बेजार पावलो. तरणाटो दूख भोगलें. कित्याक आमकां वांजेल सांगता ताचे कडेन जायतें आस्तबदीक आसलें आनी अशें आसता ताका तें सोडून संपूर्ण जावंक येवंक नाका आसलें. तो खावचेलो आनी ताच्या मुखा म्हळ्यार व्हरतो संतोश भोगूंक ना. असलें दापोवणें मेळिल्लें जावन आसा सान फ्रांसीस आसिसीक. फ्रांसीस आसीस ह्या दावलातेंत बुडलो जावन आसा. ही दावलात पयलें जुवांचें पत्र 2 अध्याय 15वी ओळ आमकां सांगता, ह्या संवसारांत ताणें आनी तातूंत आसलेल्या सगळ्या वस्तूंक तुमी भुलानाकात. तुमी भुलानाकात. जो कोण ह्या संवसाराचो मोग करता तो देवाचो मोग करूंक साकाना. आनी हें सगळें सान फ्रांसीस आसिसीन बऱ्या तरान आपल्या जिवनांत घेतलें. तरणाटो तो जायतें अचिवमेंट म्हजें जाय आपणाय जाय, व्हडलो नायट जाय रायकुवार जाय म्हणो तसलें स्वप्नां देखलो. हो त्याच एका उतरांत मातयेच्या वांजेलाच्या त्या उतरांत तो संपूर्ण तरान सरेंडर जाता, खालतो जाता. मात्र न्हय, संपूर्ण जायचें तर हांवें अशें करी जाय म्हणटा सगळें तो सोडटा आनी आपलें जिवन मुखार सोन वेता आसतना देवा वयर मात्र तसो बरवसो आसा. देवा वयर होंदोन आपली पातयणी संपूर्ण तरान देवा वयर दवरन तो मुखार वेता. आनी परत ताका जागयता आनी एक वांजेलाचीं उतरां लुकाचो वांजेलो 9 अध्याय 3री ओळ. तुज्या वाटेक कितेंच घेवन तूं वचनाका. बुद्धी जावन शेरी जावन कितेंय तुजें वचें जावन दी तें घेवन वचनाका. आनी सान फ्रांसीस आसीस हें आसलें बरें घेता. कित्याक ताका जावंक जाय आसलें संपूर्ण देवा थंय. आनी अशें आसता सगळें ताच्या भावांक तो सांगता आनी तो म्हणटा सगळ्या फ्रांसिस्कान वर्दीक तो म्हणटा कितेंच घेवन वचची गरज ना. कित्याक आमचो भावार्थ जावन आसा त्या सोम्या देवा थंय. आनी ह्या सोम्या देवा थंय आमी तो भावार्थ दवरता आसतना सगळें तो आमकां दितालो. एक निदर्शन तुमच्या मुखार दवरता मोगाच्या भावा आनी भयणी. ह्या लुकाच्या वांजेलान प्रेरीत जाल्लो सान फ्रांसीस आसीस टर्कीच्या सल्टना लागीं वेता आसतना सगळे ताका म्हणा लागले तो इतलो कठोर मनीस, तो मेळिल्ल्यांक लगड काडटा, ताचे लागीं गेल्ले कोणीच शाबित्यान फाटी आयिल्ले नान. पूण फ्रांसीस आसीस कितेंच घेनासतना तिचो फ्रांसिस्कान मुस्तायकी घालन तो सल्टनाक मेळोंक म्हूण वेता. आनी सल्टना मेळिल्ले 800 इयर्स ताचें आचरण आमी केल्लें जावन आसा. आनी हो ताका मेळोंक वेता आसतना ताच्या हातान कितेंच ना आनी पयस जावन असो एक मनीस येता आसतना तो टर्कीचो सल्टन हाका पळयता आनी तो म्हणटा कांयच हातें रानांत कांयच घेवन येवना. हो कोण गाय म्हजे लागीं येवचो. फ्रांसीस आसीस कांयच चिंता करिनासतना मुखार वेता आनी सल्टनाच्या मुखार वचून उबो रावता. आनी ह्या वेळार सल्टन कोणाकी सोडिनातलो. हर एक लागीं जीवशी मारचो, हर एक लागीं घाय करचो. फ्रांसीस आसीसीक पळोवन तो म्हणटा कितेंच तुवें हाडून नाय. तो म्हणटा हांव हाडून आयला म्हजो मोग, म्हणजे देवाचो मोग हांव हाडून आयला आनी म्हाका सांवाडून आयला. आनी ह्या वेळार तांचे मदें जायतो संवाद जाता आनी असले शांतीपणाचे संवाद तांचे थंय जाता आसतना सल्टन ताका मोगान येवकार दिता आनी ताका दंड दिता. उपरांत ताचे उपरांत परत 2 बोटीं त्याच सल्टनाक तो मेळोंक वेता आनी संपूर्ण आपल्या जिवनांत कितेंच वरिनासतना फकत देवाचो मोग काणगोवन तो गेल्ल्या द्वरी सल्टना वयर चीक ताका लाभता. कसली चीक ती? मोगाची चीक, शांतीची चीक आनी संपूर्णाची चीक. आनी अशें आसता मोगाच्या भावना आनी भयणीनो परत सान फ्रांसीस आसीस उल्लेख घेता त्याच वांजेलाचो.
मातेवचो वांजल 16 अध्याय 26 वळ ह्या वळींत तो त्या उतरां आसल्या बरें घेता. म्हजो पाटलाव करूंक कोण तो आशेता तो आपणाकच इन्कार करून दी. आपणाकच इन्कार करून दी म्हणले शब्द अपरबायतारान तो घेता आनी ताचें असलें सगळें देवें कितें आसा तें सगळें ह्या संवसाराचें म्हूण तो लेखता. आनी सम्या जेजूचो पाटलाव करीत तर हांवें संपूर्ण जायचें तर ह्या लौकीक दावलत्या फाटल्यान हांवें वेचें न्हय. सम्या जेजू सांगता हांवें एक जावचें. त्या देखून फ्रांसीस आसीस जर तुमी पळयलें जाल्यार मोगान भरता. ताची उतरां हेरांक आकर्शीत करतात. मनशाकुळाक मात्र न्हय मन जातीक सुकण्या सावजांक ह्या सगळ्या रुखा झाडांक ती आकर्शीत करतात. त्या देखून आमकां वाचूंक मेळटा थोडे पडेन फ्रांसीस आसीस वचोन मासल्यां कडेन उलयतालो. तो वचोन ह्या जानवरां कडेन उलयतालो. अशें तर रुखा झाडां कडेन उलयतालो. सुकणीं ताणें वेता आसतना आवाज करून ताच्या लागीं येतालें. कित्याक ताचो सगळो तो जीव देवाच्या मोगान भरलेलो आनी ताची ती उतरां मोवाळाची जावन आसलीं. त्या देखून आमी जायते बडेन चिंतूंक पुरो. फ्रांसीस आसीस बरी आमकां जियोंक जायतगी. ह्या संवसारांत 12व्या शेंकड्यांत 13व्या शतमानांत जल्मल्लो आनी जियेलो सान फ्रांसीस आसीस आमकांय एक बोवा परबायेचें देणें दिता. कसलें? मोगाचें जिणें जियोंक. त्या देखून आज आमची संस्कृती ओरबसाची जावंक पुरो, खावगी जावंक पुरो, पुंजावची जावंक पुरो. हांवें आनी तुमी त्या संस्कृते फाटल्यान वचचें म्हूण कोणूच सांगना. आमी त्या संस्कृती सोडनो मोगाची संस्कृती द कल्चर ऑफ लव असली वर्ती संस्कृती आमी रचल्या तर आमच्या शेतसमारा आमच्या बोवारी आमी सान फ्रांसीस आसीस बरी जायतें बरेंपणो हाडूंक शकतले. हांव त्या देखून सान फ्रांसीस आसीस केदाळ एक उतर मोतीन दवरलें. पॉजेस गॉड अँड यू विल बी पॉजेस्ड बाय गॉड. त्या देखून फ्रांसीस आसीस सदांच त्या देवा सांगता एक जावन जियेत आसतना संपूर्ण जावच्या खातीर ह्या संवसाराची आशा सांडून ह्या संवसाराच्या वस्तूक लाभ नासतना सरस्परा देवा लागीं एक जाल्ल्या देखून संपूर्ण येता तो आपणावंक शकलो. आज आमी जेजूच्या मेटांनी चलो जाय तर होली लँडाक वचो जाय म्हणना, ह्या खंयच्या दुसऱ्या पिलग्रिमेजाक वचो जाय म्हणना. आमी हांगा आसून जेजू क्रिस्ताक खरें पाटलावदार जायचे तर आमची जिणी जेजूच्या जिणयेक समर्पीत करीत जाय. आनी असली समर्पणाची जिणी जियेलो जावन आसा फ्रांसीस आसीस. त्या देखून ताका आपयतात क्रिस्तसो आरसो. क्रिस्ताक पळयत आसतना तसो फ्रांसीस आसीस प्रेरण घेतलो. क्रिस्ता बरें जावच्याक आपली सगळी जिणी ताणें क्रिस्ताच्या मोगांत करसिल्ली जावन आसा. आमचें जिवन त्या बरें जावच्याक आमी क्रिस्ताक आपणावया, क्रिस्ताक पटलून धरुया. क्रिस्त आमचे सांगता आसतना क्रिस्ताची जिणी आमची जाताना आमचो मोग हेरांक कळीत जातलो. मात्र न्ही ताका आमी म्हणटा लविंग डिवायन वायब्रेशन्स म्हळ्यार आमचे थंय तो मोगाचो बांद आसा तर ताचें वायब्रेशन आमच्या बोवारी आसल्यांक जाय जाय. आनी त्या दाळा सान फ्रांसीस आसीसी बरी आमी हर एकल्याचो मोग करूंक शकतले. हांव संपूर्ण जायचे तर देवाचो पाटलाव करता आसतना हर एकी इन्कार करून त्या निजा देवाचो मोग मात्र आमी करूंक शकतले. हांव आनी असलो मोग करच्याक तेच जेजू आमच्या सांगता आसा, आमकां सांबाळटा आनी प्रत्येक तरान ताचे सांगता एक जावन जियेत आसतना जायते फावटी आमी सांगचें आसा फादर ह्या संवसारांत अशें जियोंक जाता की मस्सण म्हाका विचारचें इल्ले पटी मारचें फादर, इल्लें आमी चिटींग करचें फादर, इल्लें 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 चलना. संपूर्ण जायचें तर तुजें इल्लें आसलें खाण दवर आनी तुजें बरेंपण जिये. तर आमकां दोनीर पांय धरूंक जाय. तिसल्यान इल्लें जायचें, इतल्यान सर्तीक जायचें. तसलें जिवन फ्रांसीस आसीस जियोना आनी देवा सांगता संपूर्ण जायचें तर तसलें जिवन जियोंक आमकां आपणे दिवना. संपूर्ण जायचें तर संपूर्ण बरी जिणी आमी जियोंक देव आमकां आदार दिवं दी.
आमेन. म्हज्या मगाच्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्पददार देवा बापा मानतात असलें जावं म्हणून मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाकरी महिमे आमच्या नित्य शुभेच्छा देवा सर्वेस्पर मानून घेऊ. बो कणवळ्या बापा, जेजूच्या कुडी रक्ताचें बलिदान भेटयतना भाग्यवंत अल्पोन्स आपणाची तुका भेटवणी करतालो, तशेंच आमी तुका मानतात असले तुज्या मोगाचे बळी जावच्या तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून आमच्या काळजांनी तुज्या मोगाचो उजो पेटय आनी आमकां पवित्र कर. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो, तुमचे सोबे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वासोया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पद आनी सस्नाच्या देवा, सरकाळी आनी सतय आमी तुका दिन वासोंक फावो. हो कायदो नेतीचो आनी आमच्या फायद्याचो. त्या तुज्या आनंद सोबतरी तुवें सगळें रस्त आसतना मनशा कुळाच्या बरेपणा आनी उदारगते खातीर तुज्या एकल्याच पुता ह्या संवसारांत धाडिलोय. अल्पण ससली गाळीन व्हरत्या मापान ताचो मोग केले आमकां तुजो मोग करूं शिकयलें आनी आमच्या बऱ्या जिविताक ताच्या मरणाने पुन्हा जन्मपणावरवीं नवें जिवीत आमकां दिलें. त्या संताच्या नादाळ उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गीचो सदळबाळ निरंतर गायतात तुजे मुखार. जय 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 उत्सर्गी तुका जय जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय जय जय. उत्सर्गी तुका जय जय जय. बापा,
करस्त पवित्रतून सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्तची कूड आनी रगत. आपल्याच कुशेन कश्ट मरण सोंसुवेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वचून तो मोडलो, तो आपल्या सिसांक दिलो आनी मुळें. हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच बरी जेवण जाता ताणें घास घेतली, तुका नव्यान दिन वचलो, ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, ही तुमी समेस घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्ती खळळचें रगत पातकांचे बोगसणे मेळच्या तुमच्या पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत तें वाडवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. वावडत सकट परगटुया, सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समरमता, तुझे पुनर्जीवन कोड आमी परगटता, तुझ्या येण्या सोम्या जेजू आमी बापा जेच्या मरणासणी पुन्हा जिवानपणास आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी वो जिवित सोड आनी सोडोवची काल्स तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूं आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्यार एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक क्या प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुज्या पयस सभेचो उगडास काड. फ्रांसीस आमच्या बगेन बापा, पेद्रू पावल आमच्या गोळी बापा, सगळ्या ह्या साखी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुन्हा जिवनपणाचो बरोसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची खाकूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टगते मेल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक पाव कर. आम्हा समेस्त तांची दया कर म्हूण आमी मागता. ओंकार मरे देवजमय संगती बगेम दंदूत आनी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर असेच्या सम फ्रांसिसा बरोबर संपाद्र पियो समांतनी समलिगरी हांच्या बरोबर ससनाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजे मायमगो आमकां पावक जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदा पापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. मोगाचें कलतेपणाचें आनी भोव आपुरबायेचें प्रार्थना जेजून आमकां शिकयलां. ते प्रार्थना भक्तीन सांगता आमी म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सर्गां जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता, तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यान पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्का आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरो शानात रेखतलें आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर पातकांतले सुटे आनी सराकतांतले वाटय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तूं तुज्या दमदता म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुज्या पयस सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशेपर म्हण तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुमची येता आनी राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक.
आमेन. सोमेजाची शांती समाधान मायमोग सदांच तुमचे सवय आसो. तुमचे सवे असो. मोग असो उल्हास असो आणि शांतीचो संकेत जावन एकामेकाक शांती दियात. देवाची शेळी, देवाची शेळी, संसाराचे पाप काढतेले, आमची काकूत देवाची शेळी, देवाची शेळी, संसाराचे पाप काढतेले, आमची काकूत देवाची शेळी, देवाची शेळी, संसाराचे पाप काढतेले, आमकां शांती दी, आमकां शांती दी. भोव मोगाच्या भाव भयणीन आनी मोगाळ भुरग्यांनो पळय आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त निजा देवाचो पूत तसो पाटलाव करच्यांनी संपूर्ण दारान संवसारा इन्कार करन तसो कुरीस घेवन ताच्या फाटल्यान वचूंक तो आपोवणें दिता. हाच्या जेवणाक आपयलेल्या आमी सर सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर विचे म्हाका पावना पूण तुज्या कस उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. तुझो मोग नियाळता सोम्या, भक्तीन तुका वंदिता, तुका अर्घ दिता हांव धन्य, जीवन म्हजें भेटयता. तुझो मोग नियाळता सोम्या, भक्तीन तुका वंदिता, मुंड्या रुपान काळजांत आयलो, पातकां काडूंक न पयस केलो, सर्गी प्रकार आसवांक कयलो, सर्गांत आयची सोम्या म्हाका गेलो. तुझो मोग नियाळता सोम्या, भक्तीन तुका वंदिता, तुका अर्घ दिता हांव धन्य, जीवन म्हजें भेटयता. तुजो मोग नियाळता सोम्या, भक्तीन तुका वंदिता. चिजो म्हणटा तुका म्हजो पाटलाव करूंक खुशी आसा रे, तुका इन्कार करून म्हजो कुरीस घेवन म्हज्या फाटल्यान ये. देवाक चड आनी चड आमी लागीं सरता आसतना तो आमकां लागीं जातालो. प्रार्थया. ओ मोगाळ बापा, तुवें भाग्यवानालपण सगळ्या वर्त्या गोटाचो विश्वासी मणयारी करून जाणवायण आनी उर्बेन भरलोय. ही तुजी उंच्या मोलाची देणी दिसान दीस घेवन तांचो चड आनी चड फायदो जोडूंक आनी सस्नाच्या सस्ना तुका वाकाणूंक आमकां पाव कर म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे.
सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर पदवे दाते बाप आणि पोत आणि पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालो. जेजू क्रिस्तातय सान फ्रांसीस आसिसी बरें संपण जावच्याक वसोन्यांत क्रिस्त शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Begin कुसाचे कुरवेन निवार आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले पापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन.